नमस्कार। हांव म्हज्या समेस्त गोंयकार भाव भयणीक चवथीच्यो म्हणजेच गणेश चतुर्थीच्यो सगळ्या जाणांक हुणहुणीत परबी भेटयता। 1.5 दिसाची चवथ, 5 दिसाची चवथ, 7 दिसाची चवथ आणि सार्वजनीक गणेशोत्सव 11 दिसाचो गणपती व्हडा उमेदीन गोंयकार आमच्या चवथ मनयता आसतना दिता। गणपती बाप्पा सगळ्यांच्या घरा येता आणि व्हडा उमेदीत 1.5 दीस, 5 दीस, 7 दीस सगळे जाण गणपतीचें पूजन करता। चवथ म्हणजेच आमी म्हणटा की संस्कृतीक जवळ आशिल्लो हो सगळ्यात व्हडलो उत्सव। जर तुम्ही पळयशात जाल्यार चवथीचो गणपती हो आमच्या चिकण मातये पासून करतात आणि समेस्त सगळ्या गणपतीच्या शाळेंनी गणपतीची मूर्ती तयार करपाक 2 म्हयन्या पयलींच सुरवात जाता। सगळे जाण ह्या चिकण मातये पासून गणपतीत आपल्या घरात हाडटात। आमी म्हटलां की पीओपीचो गणपती कोणीच आपल्या घरात हाडचो न्हू आणि हांगासल्यान सुरू जाल्ली ही चवथ माटोळी आसतली, फळां आसतली, फुलां आसतली, ही आमच्याच सैमात, आमच्याच ह्या पुराय गोंयांत सगळ्या माटोळीची म्हणजे फळां फुलां आसतली किंवा पत्री आसतली ही हांगासरूच जाता। म्हणूनच हे निसर्गा कडेन आशिल्लें एक नातें आमी घटमूट करता। गेली कितलीशीच ही परंपरा गोंयांतले गांवांतले लोक पुराय पत्रीच्या रुपांत हाडपी सगळीं फळां आनी फुलां आनी माटोळेच्या रुपांत हाडपी सगळीं फळां फुलां आमी सगळे जाण माटोळेक बांदता, गणपतीच्या कडेन दवरता आनी ती पळयता। कितलेशेच जाण तर चवथीक वेगवेगळी कॉम्पिटिशनाय ऑर्गनायज करता। माटोळेचें कॉम्पिटिशन, गणपतीचो देखाव्याचे कॉम्पिटिशन्स, फळां फुलांचे कॉम्पिटिशन्स आनी त्या निमित्तांत आज गोंयांतले युवक युवती हातूंतल्यान वांटेकारी जाता आसतना पळयता। परत एकदां निसर्गा कडेन आमी हे सगळे जाण व्हरता आनी हो उत्सव मनयता आसतना तितक्याच व्हडा उमेदीन मनोवचो, निसर्गाची जतनाय आमी घेवची। खंयसरूच उत्सव मनयता आसतना म्हणजे गोंयांतलो निसर्ग बिगडचो न्हू हाची चत्राय आमी घेवप हें खूब गरजेचें आसा। चवथीच्या निमित्तांत आमी पळयता नेवऱ्यो आसतल्यो, लाडू आसतल्यो अशाच विविध प्रकारचो म्हणजे खाद्य पदार्थ आमच्या घरांनी करतात। वेगवेगळ्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांनी तयार केल्ले खाद्य पदार्थ आज मार्केटांत अवेलेबल आसा आणि हे सगळे मार्केटांतले गोंयांतल्या लोकांनी हांच्याच कडल्यान घेवचे हें आमी प्रोत्साहन करपाक जाय। आमी सातत्यात वोकल फॉर लोकल हाजेर आमी भर दिता आनी म्हणून तर माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्या स्वप्नांतलो आत्मनिर्भर भारत आमी स्वयंपूर्ण गोंय करता आसतना 2020 पासून स्वयंपूर्णतेक पूरक अशी चवथ आमी सगळे जाण मनयता आनी ताका लागून गणपती, माटोळी किंवा चवथीचो विविध खाद्य पदार्थ हे आमच्या महिला भगिनी कडल्यान आमी सगळे जाण विकत घेता आनी स्वयंपूर्ण चवथ मनोवपा खातीर आमी सगळे जाण ताजेर भर दिता। परत एकदां हांव समेस्त आमच्या गोंयकारांक आनी भारतभर आशिल्ल्या सगळ्या लोकांक चवथीच्यो हुणहुणीत परबी भेटयता, गणेश चतुर्थीच्यो खूब खूब परबी भेटयता आनी गणपती बाप्पा सुख करता दुःख हरता तोच आसा म्हणून सगळ्यांक सुख दिवपी आनी सगळ्यांचें दुःख हरण करपी असो हो गणपती आसा। गोंयांत सगळ्यात व्हडलो उत्सव म्हणपाक कांयच हरकत ना। प्रत्येक जाण आपापल्या घरात हो गणपती हाडटात आनी परिसरांतले पुराय सगळ्या धर्मियांचे लोक प्रत्येकाच्या घरात येवन मागीर तो क्रिस्तांव आसूनी मुस्लीम आसूनी व्हडा उमेदीत ह्या उत्सवात सहभागी जाता। एकतेचें प्रतीक आशिल्लो गणपती गोंयांत एक उत्साहाचें वातावरण पुराय पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत सगळ्यांच्या घराघरांनी आनी सार्वजनीक गणेशोत्सव तर आनीक मोठी भर तितूर घालता। म्हणजे घरातले गणपती पायल्या उपरांत आमी पळयता की सार्वजनीक गणपती कडेन विविध स्पर्धा आनी विविध कॉम्पिटिशन सयत विविध कार्यक्रमाचें आयोजन खूब मोठ्या उमेदीत आसता आनी हातूंत भाग घेवपा खातीर गोंयांतले विविध कलाकार तरणाटे हांकां एक व्यासपीठ मेळून दिवपाचें काम सार्वजनीक गणपती करतात। हांव समेस्त सगळ्या सार्वजनीक गणेश उत्सव जे मंडळां आसात तांचें अभिनंदन करता आनी तांकांय उलो मारता की तांच्यांनी स्वयंपूर्ण गणपती किंवा स्वयंपूर्ण चवथ हे करपा खातीर हातभार लावचो, पोल्युशन खंयसरूच करचें न्ही आनी त्या निमित्तांत आमकां एक बरो एकचाराचो संदेश आनी गोंय हें सुंदर सुशोभीत गोंय दवरपा खातीर तुमचो सगळ्यांचो आस्पाव आसचो हें सगळ्यांक आव्हान करता आनी सगळ्या जाणांक गणपतीच्यो खूब खूब शुभेच्छा दिता। देव बरें करूं। Happy Ganesh Chaturthi from Trugo News, wishing you and all my viewers and subscribers. May the divine blessings of Lord Ganesha fulfill all your wishes and desires. नमस्कार। गोयची फामाद अशी चवथ ह्या 27 तारखेक आमी मनयतात। त्या निमतान भारतीय जनता पार्टीच्या वतीन हांव तुमकां सगळ्यांक चवथीच्यो हुणहुणीत परबी दिता। घुमटाचो ताल त्याच बरोबर
ल्हान भुरग्यांचे टाळ गजर हांचो आवाज फुगड्यो आणि ह्या सगळ्याच्या एक मंगलमय वातावरणात आमी चवथ आमी फुलयता आणि आमी फुलयतले. आणि ह्या अशा मंगलमय वातावरणात देवा गणपती कडेन मागता की सगळ्यांक बरी समृद्धी दिवची, तांचे कल्याण करचे, बरें करचे, तांकां बरें आरोग्य मेळचें, समृद्धी मेळची. प्रदूषण मुक्त अशी चवथ साजरी करतना आमी आमचो एकचार टिकोवन दवरुया आणि ही चवथ जशी मंगलमय आसाच ती आनीकय मंगलमय करपाक लागून शेजाऱ्या पाजाऱ्यांक दोस्तांक बांदवांक आनी इश्टिकांक सगळ्यांक बरोबर गडगडान आमी फुलोवया. गणपती बाप्पा मोरया. चवथ हो गोंयच्या हिंदू समाजाचो सगळ्यात व्हडलो सण. नायकाय गणदैवताय गणाध्यक्षाय धीमहि गुणशरीर. गणपती बाप्पाच्या आगमनान तुमच्या घरान भलायकी, सुख आणि समृद्धी आणि जे कितें तुमच्या मनान आहा ते सगळें साकार जावपाक तुमकां गणपती बाप्पान आदार दिवचो. सगळे गोंयकारांक आणि समेस्तांक हांव चवथीची परबी दिता. हॅपी गणेश. चाल या पुढे. Happy Ganesh Chaturthi from Trugo News, wishing you and all my viewers and subscribers. May the divine blessings of Lord Ganesha fulfill all your wishes and desires. नमस्कार. समेस्त गोंयकारां गणेश चतुर्थीच्यो पुर्वीक परबी. गणरायाकडे मागता सगळ्यांक सुख, शांती, समृद्धी आणि बरें आरोग्य गणपती बाप्पाक समेस्त गोंयकारांक दिवचें. आज प्रत्येक गोंयकार आज पिडीत जाल्लो आसा. ह्या चवथीक गणपती बाप्पा कडेन मागया की सगळे विघ्न ह्या वर्सा तुमचे पयस जावन बरें आरोग्य, बरें आयुष्य, समृद्धीचे सगळेच गोंयकारांक मेळचें अशें आमी सगळी प्रार्थना करया. आणि हो चवथीचो सण मोठ्या उत्सवात मनोवया. देव बरें करूं. ओम गणगणपते नमः. आयज चवथ सगळ्या गोंयकारांक चवथीच्या निमतान सगळ्यांक परबी. आणि चवथ म्हटल्यार आमी गणपतीचें वंदन करता, गणपतीचें पूजन करता आनी गणपती घरांत हाडटा. आयज पयलो दीस चवथीचो आणि प्रत्येक गांवांनी आमी पळयता की सगळे गांवचे लोक जे आसा ते एकटे जाल्ले आसा. आमचे कुटुंब जे आसा ते एकटे जाता. खंय दुसऱ्या देशांत, दुसऱ्या राज्यांत जावं दुसऱ्या गांवांनी आसा नट ते आपल्या गांवांत येता आणि बऱ्या प्रमाणेन चवथ मनयता. आमी गणपती कडेन एकूच मागणी करुया की गोंय आनी गोंयकार हो एकचारान एकवटान बरे भशेन रावचो. आमचे जे पर्यावरण आसा हें बरें उरचें आनी समस्त गोंयकार जेंकां काम, धंदो, यश हे लाभचे. तशेंच हांव परत एकदां सगळ्यांक उलो मारता आनी सगळ्यां कडेन मागणी करता की तुमी मुद्दमून आमच्या चवथीक आमच्या नेवरा गांवांत तुमी येवचे, तुमकां इन्वायट करता. आनी हो जो एकवट आसा, ही जी युनिटी आसा आमची गोंयकारांची अशीच फुडें उरची. आमी पळयता की चवथीच्या निमतान सगळे धर्माचे जे लोक आसा सगळे एकटे जाता आणि एकटेपणान आमी गणपतीक वंदन करून गणपतीचे विसर्जन करता. आणि ह्या 1.5 दिसाचे, 5 दिसाचे, 7 दिसाचे, 9 दिसाचे, 11 दिसाचो, 21 दिसाचे जे गणपती हे आसा आमी बरे भशेन मनोवया, सुशेगाद मनोवया आणि एकामेकाक सांबाळून मनोवया. परत एकदा सगळ्यांक चवथीच्या निमतान सगळ्यांक परबी आणि अशेंच एकटे आणि एकवटान आमी रावया. देव बरें करूं. नमस्कार. समेस्त गोंयकारां गणेश चतुर्थीच्यो पुर्वीक परबी. गणरायाकडे मागता
सगळ्यांक सुख शांती समृद्धी आणि बरे आरोग्य गणपती बाप्पान समेस्त गोंयकारांक दिवचे। आज प्रत्येक गोंयकार आज पीडित जाल्लो आसा। ह्या चवथीक गणपती बाप्पा कडेन मागया की सगळे विघ्न ह्या वर्सा तुमचे पयस जावन बरें आरोग्य बरें आयुष्य समृद्धीचे सगळेच गोंयकारांक मेळचे अशें आमी सगळी प्रार्थना करया आणि हो चवथीचो सण मोठ्या उत्सवात मनोवया। देव बरें करूं। नमस्कार। गोयची फामाद अशी चवथ ह्या 27 तारखेक आमी मनयतात। त्या निमतान भारतीय जनता पार्टीच्या वतीन हांव तुमकां सगळ्यांक चवथीच्यो हुनहुनीत परबी दिता। घुमटाचो ताल, त्याच बरोबर ल्हान भुरग्यांचे ताळ गजर हांचो आवाज, फुगड्यो आणि ह्या सगळ्याच्या एक मंगलमय वातावरणान आमी चवथ आमी फुलयता आणि आमी फुलयतले। आणि ह्या अशा मंगलमय वातावरणान देवा गणपती कडेन मागता की सगळ्यांक बरी समृद्धी दिवची, तांचे कल्याण करचे, बरें करचे, तांकां बरें आरोग्य मेळचें, समृद्धी मेळची। प्रदूषण मुक्त अशी चवथ साजरी करतना आमी आमचो एकचार टिकोवन दवरुया आणि ही चवथ जशी मंगलमय आसाच ती आनीकय मंगलमय करपाक लागून शेजाऱ्या पाजाऱ्यांक दोस्तांक बांधवांक आणि हितूंतल्यांक सगळ्यांक बरोबर घेवन गडगडाट आमी फुलोया। गणपती बाप्पा मोरया। चवथ हो गोंयच्या हिंदू समाजाचो सगळ्यात व्हडलो सण। गणनायकाय गणदैवताय गणाध्यक्षाय धीमहि गुणशरीर गणपती बाप्पाच्या आगमनान तुमच्या घरान भलायकी सुख आणि समृद्धी आणि जे कितें तुमच्या मनान आहा ते सगळे साकार जावपाक तुमकां गणपती बाप्पान आदार दिवचो। सगळे गोंयकारांक आणि समेस्तांक हांव चवथीची परबी दिता। हॅपी गणेश। धीमहि गजेशानाय भाल चल या पुढे।